राज्यात वेचणुकेच्या प्रचाराची धामधूम चल्ल्या। भाजपा उमेदवार पल्लवी धेंपोचो प्रचार नेटान चालू असा। पल्लवी धेंपो हांनी भाजपा वांगड्या सयत वास्को दाबोळे देवळाक भेट दिली। उपरांत तिने लोकांकडेन चर्चा केली। लोकांचो तांकां उत्स्फूर्त प्रतिसाद लाभलो। पळयात। भारतीय जनता पार्टी सदांच हांगा खुबशी म्हजी भयणी आसात। भारतीय जनता पार्टीन बायलांक खूब मान दिला आनी खूब प्रोत्साहन दिला ते आमकां खबर आसा। आनी सगळीं बायलां आमी खंयच्याय क्षेत्रान आमी केन्नाच फाटीं ना, सदांच मुखार आसात। ते शिक्षण क्षेत्र आसूं नाजाल्यार ते दोतोरकी आसूं आदोगाद आसूं, सदांच आमी बरे तरेन जबाबदारी आनी मन लावन आमी काम करतात। 7 मे मतदान दीस म्हाका खबर आसा की तुमी तुमचे मोलादीक मत आमकां दितली म्हणून हे आमचे मना काळजांतल्यान तुका सगळ्यांक मागली। आनी हांव तुका एक आश्वासन दिता की हांव निवडून येतली। हांव दक्षिण गोंयांत एक कार्यालय उगडटलें, ते हांव ती म्हजी इच्छा आसा आनी तें हांव करतलें। दुसरें म्हणजे दक्षिण गोंयाक जे कितें इम्पॉर्टंट डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट आसा तेही हांव MPLAD स्किमांतल्यान हाडपाक तोय पूर्ण तरेन प्रयत्न करतलें, हो हांव आश्वासन तुमकां सगळ्यांक दिता। तुमी पळयलां नवीन बाबान गोंयच्या विकासा खातीर कितलें बरें काम केलां तें, आनी सगळे जितले पळय तांणी पोर्टफोलियो सांबाळ्ळ्या तातूंत ताणें पूर्ण तरेन बरे तरेन आनी जबाबदारीन काम केलां। आनी आमचो घराण्यांचो खूब त्रास म्हणजे आजमावा कडल्यान थंयच्यान आमचो त्रास, आनी तुमकां सदांच देव बरें करूं। म्हणजे दुसरी खेप कित्याक आमी आतां 20 मतदारसंघांनी आमी वचून आयले आनी हांगा सातेरी देवीक नमन करून हांव मागतां की सगळ्यांची तांणी राखण करची अशें हांव मागतां। आमी खूब पयलीं कॅम्पेनींग चालू केल्लें ही दुसरे खेपे बाय पल्लवी धेंपो हांगा पावता आनी तेणें पयलो आसतलें लोक कसो येवकार दिता तो। आमकां हांवें सांगलां दाबोलीसून वारो जो जाता तो आख्खे दक्षिण गोंयान पावलो आनी पावत आसा आनी बरे प्रमाणान। आनी म्हाका दिसता आमचें क्लीन स्वीप जावपाचें आसा हे वाठारांत आनी खूंय थोडेशे वीक पॉयंट आहात ते सुद्दां ऑटोमॅटिकली कवर अप जाता असलो वारो जालो म्हणटा। तुवें पयलें आसतलें कितले लोक हिंगा सादे एक दिवडान सुद्दां बॅट दिवपा येयल्यात कितले लोक जाले ते। तेच भाशेन आज 8 जाग्यांनी आमी वयता, एक ल्हानशे आमचे दाबोले पूण 8 जाग्यांनी आमी वयता आनी एक एक करून लोकांक मेळपाचे ते प्रयत्न करता। दीस खूब कमी आसा पूण तरी आसतना जाता तितले लोकांक आमी मेळटा आनी हेजेरूय दाखोवन दिता की तेकाय म्हणजे फूल प्रयत्न करूनच जिखपा जाय, लोकां कडेन संबंध जोडूनच फुडें वचपाक। सर, काँग्रेसीन जो कॅन्डिडेट दिला तुम्ही याच्या पयलीं त्याच्या अगेन्स्ट इलेक्शन लढले, तुम्ही कशें कितें पळयता हिंगा? थोड्यांचे ते तशेंच आसता, ते परावच तांकां आसता। एकेपे तांकां परावच आसतलो आनी हिंगा डबल परावो कसो जातलो हांव आदींच सांगता। एक तरी दक्षिण गोंयान कशेंच ताका जिखपा चान्स ना। हांगा ते पळयतले जे मार्जिनान आमी जिखपाचे आसा म्हणजे डबल डिफीट, थिंगाय परावो आनी हांगाय परावो हें ताका दिसतलें। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।